Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. युवा संघटना गोंयची त्या खातीर नवे आमी फॉर्म प्रिंट केल्या. त्या पयलीं आमी स्टार्ट आयज आमच्यान करता की प्रियोळ मतदारसंघात युवा संघटनांचे फॉर्म भरपा खातीर हे फॉर्म युवकां कडेन हांव सुपूर्द करता. अनएम्प्लॉयमेंट तर वाडत आसा. ह्यो 10,000 नोकऱ्यो ज्यो काडल्या त्यो दोळे पुसपाक काडल्या, तेंचे अजून कांयच जायना. फक्त लोक भुरग्यांक, युवकांक, लोकांक गोंयच्या फटोवपाचे कार्यकाळ ह्या सरकारान केला, ते सगळें आमकां बदलपाक जाय. डबल ट्रॅक हाडलो, कोळसो हाडपाक सोदता, हे सगळे विशय जे आसा गंभीर विशय हे गोंयांत आज आसा. सरकार फक्त आश्वासन दिता. सरकार प्रत्येकाच्या दारी वता, ते सरकार काम करपाक वचना, आपलें खंय तरी आपलो प्रचार करपाक वता सरकाराच्या पयशांतल्यान. अनएम्प्लॉयमेंटाक सरकारान कसलेंच पावल उचललें ना. मगो पक्ष महिलांक स्वता पांयार उबो करपा खातीर एक योजना तयार करपाक सोदता. सरकारान जे कितें केलें तें बरोबर केलें ना अशें दिसता, कारण ते लोक आतां फुडें कशे वतले असो आमचो मोटो प्रस्न आसा. ते खातीर आमी हे लोकांक फुडें वचपा खातीर सांगून आमी फुडें वचपाक जाय आनी लोक आमचे आयकतले, आमकां विश्वास आसा. फुडें आमी ही पार्टी सत्तेर हाडून आमी सरकारान फ्री उदक जाहीर केला खरें, मात लिमीट क्रॉस केल्यार खंय दे मायज बील. पाणी फुकट दिलें म्हणटा सरकार, पूण 15,000 लिटर पाणी जर तर फुकट दिलां आसत तर 15,001 लिटर जाल्यार सुद्दां 15,000 बील त्या तांकां भरपाक जाय. म्हणजे कितें फुकट दिता सरकारान? सरळ 15,000 फुकट दिवपाक जाय आशिल्लें उदक आनी वयलें जें येता तेचेर बील करपाक जाय आशिल्लें. आनी जो रेट आसा 15,000चो तो रेट पयलीं 2.5 रुपया आशिल्लो, तो आतां 7 रुपया कितें केला. म्हणजे ताका डबल बुदूड पडटा प्रत्येकाक नागरिकाक. अश्यो येवजणो सरकार करून गोंयकाराकूच फसयता. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.